फाटले 10 दीस जाले GTDCन ऑर्गनायज केल्लो शिगमोत्सव चालू आसा आनी त्या शिगम्यान सावय वेरेंचो सख्या हरिवो पंगड बऱ्या पद्दतीन आपलें नांव वयर करत आसा. गेल्ल्या ठिकाणार तांकां बक्षिसां मेळत आसा. तर त्या ग्रुपाच्या मुखेल्या कडेन आमी आतां उलोवया आनी हो जो तेंचो परफॉर्मन्स आसा तेच्या बद्दल आमी चड जाणून घेवया. भाई म्हाका तुमच्या ह्या परफॉर्मन्साचेर तुमी कितें डान्स करता आनी कशें कितें तुमी हें करता? आमी म्हटल्यार कशें आसा, हो आमचो लोकनृत्यान पडटा आनी आमी हो धनगर डान्स हांगासर प्रेजेंट करता. धनगर डान्स प्रेजेंट करता तो मोस्टली दसऱ्याक जाता, पण दसऱ्याक जाता तेंचो तो ओरिजिनल खंय तरी मातसो वेगळो आसता आनी आमी हो करता तो आमी तेंचोच हें करता, पूण कसो सामको ओरिजिनल तसो आसना. कारण कॉम्पिटिशन लेवल जाल्यार म्हणटकीर तितून थोडे फार मातशे चेंजीस जावचे पडटा. त्या प्रमाणान हितून मातशे थोडे फार आमी चेंजीस करून तो डान्स आमी हांगासर लोकनृत्याक परफॉर्म करता कॉम्पिटिशनाक आनी आमकां ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा सगळे कडल्यान. आनी कशें आसा की आर्ट एंड कल्चर आमकां ऑडिशन दिता तेन्ना ऑडिशनूय आमी सगळें दिता. आमी धनगर सोडलो जाल्यार मुसळ डान्सूय करता, पूण मुसळ डान्स, फोक डान्स अशे वेगळे वेगळे डान्स करता. पूण मोस्टली आमी शिगमो जेन्ना येता तेन्ना आमी धनगर डान्स घेवन शिगम्याक भायर सरता. आणि सावय वेरें म्हटलें की एक देवा अनंताचें आमचें स्थान आनी सोबीत असो थंयचो सैम आसा. कलेचें माहेरघर म्हटलें वता सावय वेऱ्याक. प्रत्येक वाठारांत भजनी कलाकार आसात. तूं स्वता भजनाक वता, तूं स्वता नाटकां बसयता. तर हे बसोवपा फाटल्यानचो एक्सपिरियन्स तुजो कसो आसलो आनी भुरगीं कशीं हितून तयार जाता? सांगपाक गेलो जाल्यार कशें आसा, आमचो सावयवेरचो सकेरी हो आसा ग्रूप पळय, तो आमी वेगळे वेगळे महोत्सवाकूय पार्टिसिपेट जाता. युवा महोत्सव, उर्बा, परिक्रमा ह्या महोत्सवांतल्यान आमी एक पयलीं स्टार्ट केल्ली. तेजे पयलीं आमचे पयलीं आशिल्ले सिनियर तो खंय तरी मदीं बंद जाल्लो. मागीर परत आमचे भुरगे आमी तयार जाले आनी परत खंय तरी आमी ग्रूप फॉर्म केलो आनी तो फॉर्म केल्या उपरांत आमकां मदीं अशें की फोक डान्साचें हें जालें आनी तेन्नाच्यान आमी फोक डान्स करपाक लागले आनी फोक डान्स करून आमी शिगम्याक भायर सरले. आनी शिगम्याक भायर सरल्या उपरांत कशें जाता, एक प्रायज मेळ्ळें म्हणटकीर सगळ्यांक गांवची एक अभिमान आसता. ते हितूंतल्यान गांवचे नेवे नेवे भुरगे आमकां पळोवन आनी आमकां येवपाक लागले. अशें करून आमचो ग्रूप वाडत गेलो. आयज आमचे कांयच न्ही म्हटल्यार 80 जावं 100 लोक असो आसता. फक्त कित्याक कामाक लागून खंय तरी मातशे प्रॉब्लेम जाता, पूण तरी आसतना आमकां भरपूर सपोर्ट मेळटा. नेवे नेवे भुरगे येता. तितूंतल्यान अशें दिसता की आमचें खंय तरी गांवचेंय नांव जाता. बाकीचे आमचो परफॉर्मन्स कितें आहा, आमची कला आमकां दाखोवपाक मेळटा वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी. आमकां वेळ दिल्या बद्दल अनंत बाब धन्यवाद. आणि तुमकां ह्याच परफॉर्मन्साक न्ही तर ह्याच्या फुडल्या सुद्दां वाटचालीक तुमच्यो खूब शुभेच्छा येवकार. देव बरें. The voice for coin.